BJP has checkmated the MGP by admitting their MLAs into Saffron Brigade and also breaking ties with MGP. But former BJP as well as MGP MLAs are not happy with this. They feel this would affect prospects of their parties. Ganesh Gaonkar was the BJP MLA whom Deepak Pavaskar defeated on an MGP ticket, and now Pavaskar is the BJP MLA. Ganesh is obviously upset, but he is playing safe. But the BJP Vice President of Sawadde, Sanjay Naik, has welcomed this move. की पार्टीन जो डिसिजन घेतला तो डिसिजनाचे बरोबर आम्ही रावतले सगळे आणि त्याच प्रमाणे फुडें वचपाचे. आमचो आमदार जो पावसकार MGP आसलेलो तो GSIDCचो चेअरमॅन आसलेलो तेणें आतां कितें केल्लें आसा की अपग्रेडेशन करून घेतलां. तेका जर मंत्रीपद मेळटा जायत आनी तेव्हा मी PWD जाल्यार खूब खोशयेची गजाल, कित्याक तो मतदारसंघ म्हणटा तो सामको वंचीत आसलेलो विकासा पासून. आज नाल्यार फाल्यां इलेक्शन जातलें न्हू आनी तो BJPचो आमदार जातलो न्हू. तुमी तेका त्या टायम कितें हें केलां थारायलां, तुमी तेका काम करतले कितें करतले? न्ही कशें आसा की पार्टी आजूच तिकीट ठरयना फुडली. जेन्ना पार्टीन समज फाल्यां सकाळी जर तिकीट कोणाक पळय दिता तेच्या फाटल्यान पार्टीक आमी सपोर्ट करपाचो. तशें पळोवपाक गेल्यार विनय भाई फाटल्यान आतां खूब तेंपान हांगा मिनिस्ट्री मेळ्ळी आसा आनी हो मतदारसंघ खूब वर्सां पासून दुर्लक्षीत असो आसा. मिनिस्ट्री मेळना आनी आतां मिनिस्ट्री मेळ्ळ्या कारणान काही खुबशे आमचे जॉबाचे विशय आसा, डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा, पूण आनीकूय डेव्हलपमेंट जावपाक जाय की जितली डेव्हलपमेंट जाता तितको कमी. सो तो डेव्हलपमेंटूय जातलो आतां मिनिस्ट्री जालें म्हणल्यार मातशें इजी जातलें. But BJP's veteran leader and two-time MLA as well as former Speaker Rajendra Arlekar is not prepared to play safe. Just like Lakshmikant Parsekar, former Pedne MLA of BJP, has strongly objected to the new power-hungry culture of the BJP. केलेली चुकीची पद्धत आसा ताचो पार्टीक खूब फटको बसतलो. तातूंत पक्षाचें हित ना आनी सरकाराचें हित ना अशें म्हजें स्पश्ट मत आसा. पक्षाचे जे कोण कांय जाण दोग-तीग जाण किंवा 4-5 जाण जे कोण निर्णय घेतात तांच्यांनी ह्या सगळ्या गोष्टींचो विचार करपाक जाय पक्षाच्या हिताच्या दृश्टीन. जाल्यार फुडें आमी वचूं शकतले. एक अत्यंत वायट गोष्ट जाल्ली आसा अशें म्हजें मत आसा. पक्षाचे कार्यकर्ते म्हणून जे आसात, ज्या तळागाळांतले काम करणारे ते तातूंत खूब नाराज आसात. आमी पार्टी खातीर काम करप आनी शेवटी आमकां न विचारता काडून दुसऱ्या पक्षांत ताणें वचप. भारतीय जनता पार्टीचें हें कल्चर न्ही, ही संस्कृती भारतीय जनता पार्टीची न्ही. हें वेगळें कोणाचें तरी आसा, तें आमी कित्याक इम्पोर्ट केल्लें आसा तें कळना. कोणाच्या फायद्या खातीर अत्यंत वायट गजाल आसा. टेकन फॉर ग्रँटेड म्हणटात पळय, तर तें टेकन फॉर ग्रँटेड जे आमच्या पक्षाच्या कार्यकर्त्यांच्या बाबतींत जें चल्लां हें थांबपाक जाय. Vishnu Prabhu was the MJP MLA of Sawadde. Today he is not so active. But he is not in favor of what his party MLA Pavaskar has done. But the existing MGP committee is fully backing Pavaskar. आम्ही एक बारीकशी MGची मीटिंग म्हणजे सावर्डे जे कोण कमिटी मेंबर आसा तांणी एक बारीकशी मीटिंग घेतली आणि विचार केलो. जर आमचे दीपक प्रभू पावसकार हो समज BJPन गेलो आणि ताका मिनिस्ट्री मेळ्ळी जाल्यार आमकां खूब आनंद आसा. कित्याक आमकां आमचे युवकांक खुबशे जॉब मेळटले अशें म्हाका दिसता. म्हजो पक्ष हो बहुजन समाजाचो पक्ष आनी बहुजन समाजाचे कडेन जो कोण प्रतारणा करता ते निश्चित बहुजन समाज ते पद्दतीन उत्तर दिता. गेल्ले फाटले कित्येक जे आमदार जे फुटून गेले तांकां सगळ्यांक मतदारांनी हें दाखयलां. तशी तेजी परिस्थिती तीच जातली. फुटून गेला आनी मिनिस्ट्री मेळ्ळी ताका कांय अर्थ ना. लोकां कडेन लोकांचो विश्वासघात करून तशें हें करप योग्य न्हू. हय तेणें केलें निश्चित रॉंग आसा. Rebel RSS leader Subhash Velikar has built the BJP in Goa. Today he is out to finish the same BJP because he feels that it is following an immoral path to retain power. म्हणजे कोणूय मनीस खंयच्याय पक्षाच्या चिन्हाचेर निवडून येता, मतदार त्या चिन्हा खातीर पक्षा खातीर ताका निवडून दितात आणि ताणें सरळ सरळ गद्दारी करप आणि विश्वासघात करप आणि अत्यंत अनैतीक मार्गान सत्तेचेर आयिल्लें हें सरकार गोंयचें जें आसा भाजपाचें तें टिकोवन दवरपा खातीर ते निर्लज्जपणाच्या खंयच्याय टोकाचेर वतले हें आतां जनतेक क्लियर जालां. The most interesting reaction has come from another coalition partner, Goa Forward. Their leader Vijay Sardesai has not wholeheartedly welcomed it. He feels that the ruling coalition may lose its credibility.
He has demanded a statement from Chief Minister Dr. Pramod Sawant on this. अलायन्स पार्टनर जेन्ना झगडूंक लागतात तेन्ना एकमेकांक अलायन्स पार्टनर खावंक लागतात. एक अलायन्स गव्हर्मेंटान आसून पसून तुमी एकमेका कडेन झगडटात. सो तातूंत आनी एकवट म्हणटा तो कसो उरतलो. सो हें जावपाचेंच आशिल्लें केन्ना जाल्यार केन्ना. हें जाल्लें आतां जाल्लें आहा. हाजे बरोबर आतां काँग्रेस फुट्टली आनी फुटत जर रावले जाल्यार पब्लीक क्रेडिबिलिटी कितली जातली उरतली हाजेर एक प्रश्नचिन्ह येतलें. आनी हाजें उत्तर म्हाका दिसता मेजर कोएलिशन पार्टनरान दिवचें पडटलें. सो तांणी दिवंक जाय आनी म्हाका खात्री आहा की हे सरकाराचो फुडलो रोड मॅप पॉलिटिकल रोड मॅप कसो आसतलो हाजेर मुख्यमंत्री क्लॅरिफाय करतलो आनी मुख्यमंत्र्यान क्लॅरिफाय करपाची गरज आहा. चड करून घटक पक्षांक कळपाक दुसरे जे सपोर्ट करता तांकां कळपाक गोंयचे पब्लिकाक कळपाक आनीक आमी आमचे मित्रांक कशें आमी ट्रीट करतात कितें आमी लोकां कडेन सिग्नल पावोवंक सोदतात. मोस्टली द चीफ मिनिस्टर वील क्लॅरिफाय एंड शूड क्लॅरिफाय. तुमचे फॉर्म आसा एमएलए तुमचे आमचे एमएलए फॉर्मच आसता बाबा. आमचे एमएलए खंय वचपाचे आहा. आमचे एमएलए वचपाचे आसले जाल्यार केन्ना वचपाचे. आमी आमचे फुटपाचे एमएलए न्ही ते. रुलिंगाची आमकां इतली खाज ना. आमी खंय फाल्यां ओपोजिशन म्हणलें जाल्यार ओपोजिशनांत तयार असले मनीस आमी. सो हातून जें दुसऱ्याक जालां तें आमकां जातलें म्हणून आमकां भंय दिसना. Our reporters Glenn Costa, Hiru Mahale, Prayas Savardekar, Sandeep Tuenkar with video journalist Viraj Kamath from Panji Vasco, Savarde and Madgaon.